A container truck caught fire at Bali in Kankona, completely destroying the cabin. The truck owner has suffered significant financial loss in the incident. बाळ्ळी टू काणकोण ह्या महामार्गाचेर ह्या ट्रकाक उजो लागला, शॉर्ट सर्किटान जावंक शकता आनी ताका लागून हाजें कॅबीन जें आसा तें फुल्ल जळिल्लें आसा आनी म्हाका दिसता चड करून रनिंगेचेर उजो लागिल्ल्यान ही गाडी सायडीक गेली आनीक सायडी वचून ताणें धडक मारल्या आनीक गाडयेचें कॅबीन जें आसा हें टोटल लॉस जाल्लें आसा, फुल्ल जळून गेलां. पळोवपाक शकतात तें सगळें कोळसो जाला पळय. हें स्टेरींग हाजें सगळें जळून खाक जालां. एग्जॅक्ट कांय म्हायती मेळना आनी हांगा म्हायती दिवपी कोण ना, पूण सगळें कॅबीन जळून गेलां, सगळी राख जाल्या. हातूंत नक्की कितें आसा आमकां खबर ना. हाजे पयलीं काही सोऱ्याच्यो गाडयो बी अश्योच वता पेट घेताले, तशेंच कितें कांय कळना, पूण एक पेट घेतलेलो आसा आनी बरीच गाडी लॉस जाल्या. गाडयेचेर बरयल्लें आसा डार्क पार्सल म्हणून, पूण अश्योच खूब अश्यो गाडयो डार्क पार्सलच म्हणून वतात. खरें म्हणटलें जाल्यार आतां लोक उलयतात की हांचें चॅकींग जावपाक जाय, कारण प्रत्येक फावटी डार्क पार्सल म्हणटा. गाडी हरयाणा आहा, HR62 आनीक हेजें एग्जॅक्ट कांय कळना, पूण मोठ्या प्रमाणान लॉसूय बी जालां. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, बाळ्ळी टू काणकोण हो हायवे आनी हांगा खड्ड्या म्हणटात. हांगा ह्या गाडयेक उजो पेटला, शॉर्ट सर्किटान पेटलो काय गाडी मारतरीक पेटलो म्हूण खबर ना, पूण उजो पेटला. ही गाडी हरयाणाची आसा आनी फाटल्यान डार्क पार्सल म्हूण बरयलां. खुबश्यो गाडयो हांगच्यान डार्क पार्सल वता. अशी डार्क पार्सलां कितलीं वतात काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. आनी असो डार्क पार्सलां घेवन वता त्या गाडयांक खूब फावटी उजो लागला आनी उजो लागतरीक नाका आशिल्ल्यान भितर मेळिल्लें आसा. हें तुमी आयज गोंयभर पळयलां. खरें म्हणटा जाल्यार ह्यो डार्क पार्सल गाडी येतात त्यो खरेंच डार्क पार्सल काय उरतात काय ना हें खबर ना. ताका लागून लोक मागतात की हाजें पावरफूल चॅकींग जावचें म्हणून, पूण अदीक जानकारी हांगा मेळ्ळी ना. हाजे कारण हांगा कोण ना, पूण हाजें फुल्ल कॅबीन जें आसा तें कॅबीन फुल्ल लासून गोबर जाल्लें आसा आनीक हांगा कोण नाशिल्ल्यान अतिरिक्त म्हायती मेळपाक शकली ना. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.